सरकारी फुडाऱ्यांनी शिक्षणीक राजकीय आणि सामाजिक मोलार पूर्ण आकारणी करूंक सोंपेपण दिता तसले उपाय निर्माण करूंक आनी आधुनीक काळाच्या सोपूर साधनांतल्यान पोरचेची आकारणीक उपकारतले उपाय उपजूंक तांकां बापाचें बोल मागुया. मनशाच्या वाटपान शिक्षणेचे मोत ओळखून आवय बापायन भुरग्यांक शिकपाची रूच दिवंक आनी ओस्कोत आसतले तांय शिकपाची उमेद रचूंक देवाचो आदार मागुया. आवय बापायनी देवाच्या हातांतली भुरगीं कुशलकायेन घेवंक आनी तांकां आकारून बरी क्रिस्ती भावार्थी आनी नागरिकां कशी देवाची परतून वचपाची आस तांच्या काळजान निर्माण करूंक तांकां बापाचें बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा आमच्यो गरजो आमची मागणी तुज्या मुखार घातल्यान पूर्ण आकारणी जिविताची कुशलकाय आनी जिविताचें कुटुंबाचें सूख तूं आमकां दिताय म्हूण आमच्या मनान घाल. ज्यो गरजो आमी तुजे लागीं मागल्यात तेतून स्विकार कर. आमकां मागूंक दिसना मागूंक गमना तेवूय तुज्या उदारपणान तूं आमकां दी. पूण आमची खुशी न्हय बाबा तुजीच खुशी जावं दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. बापाक आमची दाणां उबारतना गीत गावया सर्वेस्परा देवा. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवोपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. देव आमच्या प्रितीच्या बापा तुज्या मनान भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र दिनी मोवाडायेन तूं मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मानशात तुज्या आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुजे कृपेचें बोड दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आमची खाळसा उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी ससनांच्या देवा सोर काड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वचूंक भागो हो काय दोन्ही तिचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासतां जाल्यार हे तुजेंच आमकां आनीक एक देणे आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनांत तुजी वडबीक चलो ना तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले हेच कोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओहो तुमी समेस घ्या आनी खाया ही मोची कूड तुमची पावसाचो मोहर पुंची. हे सोरी जेवण जातोच ताणे हे कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी ही समेस घ्या आनी आतले हे पिया ही म्हज्या रोगताची ही कास नव्यानी सासणी कराराचे रोगो पातकांचे हे बोक्सने मेलच्या तुमचे हे पावसो आनी सोमेस्त मनशां पासो ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासा कोरा. Vartazo good for go to ya. Jesus melo, Jesus melo, Jesus jimonzalo, Jesus novia etolo. Jesus melo, Jesus melo, Jesus jimonzalo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारतले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करून
फ्रांसीस आमच्या भाग्योत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जोतपणाचो पर्वसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयण्याची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोदीक मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामळ पळोवन फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तिचो पोती बायगोवन तुजे बायगोवन दोर नुतांक आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाडो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससनान आमेन. आमच्या सोरबंदाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेले मागणे खतखत्यान बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी सृश्टी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक पोशिता तशी आमची पातकां पोस आनी आमकां ताणें पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्ताय आमकां दी सुर्गेच्या सुखार आनी आमच्या सोरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी परमेशान रेखतां. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोती आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजू चलयताय ससनाच्या ससनान. सोम्याची शांती सोद्यांका हांव तुमचे सोबी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळेन संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे शेळेन संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे शेळेन संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. असतो काकुतीचो राजा दयेचो राजा आमच्या कुटुंबान सुख शांती कुशालकाय घेवन येता आनी आमकां बोर दिवचे पासत आमकां गोठाय दिवचे पासत आमच्या काळजाच्या घरान तो रावूंक येता. देखून आमी सगळीं सुभागी. जेजू आमच्या काळजांनी घेताना गीत गावया एकाच उंड्यान.